मनीषा, तुम्ही आयज मेळपाक येयल्ली, तुमकां आयज आपयल्ली मेळपाक तुमच्या लिडराक, काय तुमी येयल्ली मेळपाक? कितें डिस्कशन जालें? ती आमकां आज 5ची अपॉइंटमेंट दिल्ली, पूण 5ची अपॉइंटमेंट तुमी पळयला आतां कितलो लेट जालो तो. आमी सगळीं जाणां मेळपाक आयिल्लीं, कित्याक आमी 4.5 वर्सां जेन्ना आतां पळय जे फाटल्यान धांवता हे लिडर जेन्ना गायब आशिल्ले, 4.5 वर्सां बीजेपी कडेन झगडपाची आमी आशिल्लीं. प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितले पळय प्रोटेस्ट जाले, जितले पळय इश्यूज घेतले आमी घेतले. 4.5 वर्सां हे काँग्रेस पार्टी आज जे ऑर्गनायझेशन म्हणटा आमचे कडेन ती म्हणटात पळय 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे कडेन 40 लिडर तयार आसात म्हणटात पळय, हे आमचे कुस्तार. आमी मेल्या 4.5 वर्सां आपलो संवसार आपलो धंदो सोडून 4.5 वर्सां हे पार्टेक दिली. आमी ऑर्गनायझेशन केलें, 10 ZP खातीर काम केलें, 1 MP खातीर काम केलें. म्हणून आमी आमच्यो सगळ्यो ज्यो पळय आसात कितें मांडपाक आयिल्ले. आनी तेन्ना आमकां हांगा MK शेखान भायर येवन सांगलें की सस्पेंडेड आसा तांकां मेळना. हांवें विचारलें सस्पेंडेड आसा तांकां मेळनात आमकां, जाल्यार आमकां लेटरूय दिवना, काय दिवना, आमकां खबरूच ना कित्याक सस्पेंड केला. म्हणटकीर ते मागीर दितले म्हणपाक लागले. म्हणटकीर म्हाका स्वताक दिसता, म्हाका बाकीच्यांचे खबर ना, म्हाका स्वताक दिसता की आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट आवाज करताली. हे सरकाराचे अगेन्स्ट खंयचोय मिनिस्टर आसूं हांव वचून आवाज करताले, हे गोंयकारांक सपोर्ट करताले. हे मे बी काँग्रेस पार्टीक म्हजे आवडनासतले, म्हणून तांणी म्हाका सस्पेंड केला म्हणून सांगला. वचून सस्पेन्शन लेटर दिवना, कित्याक म्हाका खबर आसा हांवें एंटी पार्टी एक्टिविटीज कांयच करूना. आनी हांव इतलेंच सांगता की हांव फक्त मेळपाक गेल्लें की हांवें 4.5 वर्सां कितें काम केलें. आनी आज जेन्ना ताणें सांगलें म्हाका सस्पेंशन केलें, तांणी नांवूय सांगूना, कित्याक केलें तेंय सांगूना. आनी आमी आतां हांगा आयिल्ले पळय बाकीचे जशे पळय फाटल्यान धांवता ते टिकेटी मागपाक येवून आशिल्ले. आमी मांडपाक आशिल्ले, पूण जर पार्टेक आमचें आयकून घेवपाचें ना. जे दिसा आमी रेजिग्नेशन दिलें त्या दिसाच्यान आतां पर्यंत खंयचेच लिडरान आमकां कॉन्टेक्ट करूना. म्हणून आमी आज मेळपाक आयिल्ले. पूण पार्टेक जर आमची किंमत ना जाल्यार आमकां फुडें आमचो विचार करचो पडटलो. आज आमी ताका सांगपाक गेल्ले की कशें आमी ऑर्गनायझेशन केलें, किंवा आमी फुडें इलेक्शनाक कशी वचपाची आसा, कितें केलां आमी 4.5 वर्सां, हें जर तांकां आयकूनच घेवपाचें ना आमी आनी कांय सांगपाक शकना. आयज 4.5 वर्सां तुमी काँग्रेसीक आसा न्ही? 4.5 वर्सांचे मी 4.5 वर्सां जेन्ना इलेक्शन जातकीर गिरीश चोडणकर रिजायन जावन गेलो तेन्ना लिडर वयले तुमी पळयला आसतलें काँग्रेस पार्टीन आमचे सारके जी यंग आसा तीच आशिल्ली, जे कॅन्डिडेट आशिल्ले 22चे आमी गेले. हे लिडर नाशिल्ले. ZP इलेक्शनाक किंवा MP इलेक्शनाक हांव वाळपय जावं, सावड्डे जावं, धार बांदोडे जावं, मडकय मतदारसंघात मोरगांव खंय आपयता थंय काम केलां. 4.5 वर्सां काम हांवें मरून केलां जेन्ना गिरीश चोडणकर नाशिल्लो. आनी आमचो एकूच प्रश्न आशिल्लो की आमी विचारपाक सोदतालीं गिरीश चोडणकराक जर तुमी हाडला एज अ प्रेसिडेंट जाल्यार जो रेजिग्नेशन 2-3दा दिल्लो तोच मनीस कित्याक एक नवो फेस काँग्रेसीन कित्याक दिवना? काँग्रेसी कडेन नवो फेस ना काय तुमी अशें चिंततात की गिरीश चोडणकर इलेक्शनाक वचपाक बरो आसा, मागीर तो रिजायन जाल्यार जाता? हें विचारपाक आमी गेल्लीं, आमकां विचारपाक ताणें मेळपाक दिवना. म्हणजे ताणें सांगलें 1 to 1 उलोवपाक सोदता. आमी 1 to 1 उलोवपाक येवून आशिल्लीं हांगा. आमकां टिकेटूय नाका तुमचे कडेन आनी कांय नाका. आमकां कितें जालां, आमी कितें मागपाक सांगपाक सोदता हें मांडपाक आयल्या. म्हजे बरोबर म्हजे PCCचे आशिल्ले मनीस, ब्लॉक प्रेसिडेंट आशिल्ले, इलेक्टेड ZP आशिल्ले. जर तुमी इलेक्टेड ZP, PCC आनी ब्लॉकाचे जर प्रेसिडेंटाक हें करना जाल्यार आनी कितें सांगतलीं? आतां तुमची वेगळो विचार करपाक पडटलें म्हणटा. आमी वेगळो विचार करपाचो अजून विचार करूना. पार्टेक जाय जर दिसता मनीषा उसगांवकारान 4.5 वर्सां काम केलां, खरेंच पार्टे खातीर काम केलां, तांकां जर फुडल्या विधानसभेच्या इलेक्शनाक मनीषा उसगांवकाराची आनी ताचे टिमीची गरज आसा पार्टेन सांगचें, ना जाल्यार मागीर फुडलो विचार करतले. म्हाका एक सांगोया, 4.5 वर्सां तुमी काँग्रेसी खातीर काम केलें, पूण आतां तुमकां स्टॉप केलें काम करपाक काय कितें जालें? आतां स्टॉप केलें म्हणजे आतां पळय खंयच्याच मिटिंगेक गिरीश चोडणकर प्रेसिडेंट जाल्ल्याक कोणाचोच कॉल ना, कोणाच्याच खंयच्याच मिटिंगेक आमकां आपयनात, कांयच काम दिना. आमी खरं बसचें बरें, स्वता तरी काम केल्लें बरें न्ही. गिरीश चोडणकराक तुमी केन्ना पासून वळखता? गिरीश चोडणकर कितले वर्सां काँग्रेस पार्टीन? न्ही, गिरीश चोडणकराक आमी पयलींच्यान वळखता आनी गिरीश चोडणकर कितलेदा रिजायन जालो तेंय आमकां खबर आसा. प्रत्येक इलेक्शन जातकीर तो आपली हें सोडटा आनी कात पळता, कशें कात सोडून वता म्हणटा पळय तसो तो सोडून वता, हेंय आमी पळयलां.
म्हणून आमी कितें म्हणटा नवे कोणे मनशाक कित्याक तो इलेक्शन जातकीर भितांनी गायब जाता असो मनीस या एक नवो स्ट्रॉंग यूथ दिया आमकां पार्टी प्रेसिडेंट जो ऑर्गनायझेशन वतलो आमी अमकोच म्हणना पूण नवो फेस दिया हे आमी मागणी करताली न्ही वेगळे विचार म्हणल्यार कितें वेगळे विचार तुमी चिंता कितें मिनींग कितें तेजें आमी इतलेंच सांगता आमी जेन्ना सांगिल्ले फाटल्या हाका आमी सांगिल्ले जेन्ना गिरीश चोडणकर रिजायन जाल्लो ताका काडून आशिल्लो किंवा ताजी खुर्ची कोणे व्हरून घेवन आशिल्ली तो आपल्या कडेन जायना म्हणून तीनदा रिजायन करून वता आणि परत जायना आशिल्ल्या मनशाक हाडून बसयता तेन्ना गोंयचो लोक ताचेर कसो विश्वास दवरता Do you accept him as a president at the moment? आ? Do you all accept him as a president at the moment, GPCC? कोण म्हाका म्हणटा तूं तू काय कोणा पळयता? हांव सांगता न्ही नवो दिया यूथ दिया कित्याक काँग्रेस पार्टी कडेन कोण नवो यूथ ना जो मनीस जायना म्हणून आतां एक नॅशनल पार्टी गोंयांत जर 10 MP तयार जाता एक MP येता आमचे कडेन कित्याक ना दिया आशिल्ली कितलीशीच नांवां गेल्ली एस्परांत नांवां कितलीशीच गेल्ली मग आमकां जर जनरल सेक्रेटरीक तुमी कॉन्फिडन्सान गेला आसतना वयल्यान जर आदेश हाडटा आमकां कळना हे सगळें कित्या खातीर करतात मनीषा, तुमची जी फायट आसा पळय आतां फायट आसा ती बीजेपी कडेन आसा काय काँग्रेसी कडेन आसा? आमची बीजेपी कडेन फायट आसा आनी ती बरे भशेन वचपाक जाय म्हणून आमी भितात कित्याक आमी जर फायट कशी फायट आसा म्हणजे प्रत्येक प्रोटेस्टाक हांव वता तुमी कारापुराक पयला आसतलें वाळपय मतदारसंघात कितले आमदार आयले सोदून काडा हांव झगडटा एकलें मिराबाग हांव गेलें कितले आमदार आयले ते तुमी सोदा तुमी आमकां विचारूं नाका तुमच्या मनाक विचारात कितल्या आमदारांनी तुमकां सपोर्ट केलो चिंबल आमी धांवल्या जाता थंय आमी धांवल्या आनी हांव एक सांगता पार्टी इम्पॉर्टंट न्ही गोंयकारां खातीर आवाज उठोवपाक मनीषा उसगांवकर आनी ही टीम सदांच आसतली पूण तुमी सदांच सांगता आमी पार्टीक लागून काम करता पार्टी म्हणटा ते आमी करतले आयज कितें जालें तर आय पार्टी सांगता ती आमी करता आनी आतांय करता पूण पार्टीन आमकां विचारपाक जाय आशिल्लें न्ही पार्टीची थोडी जबाबदारी आसा सगळेच आमी एका सायडीच्यान कशें एक व्हडलो प्रेसिडेंट जर चेंज करता जो नाका म्हणून गेल्लो मनीस आसा ताका हाडटा पार्टीन जनरल सेक्रेटरी म्हणून आमकां कॉन्फिडन्स हो ट्रेजरर आमचो हाका काडून दुसरो ट्रेजरर केलो कित्याक केलो कितें तरी सांगात न्ही आमकां कित्याक बदललो तो आमचो एकूच प्रश्न अमित पाटकर जर चेंज केलो काय प्रॉब्लेम ना कित्याक चेंज केलो इलेक्शनाच्या टायमार 6 म्हयने आसतना पार्टी प्रेसिडेंट कित्याक चेंज केलो आनी चेंज केलो तरी केलो जो नाका म्हणून गेल्लो परत रेजिंग ताकाच कित्याक हाडलो हो प्रश्न आतां तुमी मेळपाक गेल्ले तुमच्या पार्टी लिडराक तो तुमकां मेळ्ळो ना ओ कितें सांगलें आमकां ताणें कितें सांगलें पयलीं आमकां ताणें सगळ्यांक मेळटा म्हणून सांगिल्लें मागीर खबर ना कोणें कितें सांगलें ताका ताणें डायरेक्ट सांगलें नामी दिली सगळ्यांची नांवां दिली कोण कोण मेळपाक सगळें खबर आशिल्लें मागीर आतां ताणें सांगलें सस्पेंडेड कोण आसा तांकां मेळना हांवें म्हणलें आमकां सस्पेंडेड लेटर दिवना काय ना आमकां खबर सुद्दां ना कित्या खातीर म्हणटकीर आमी सांगलें आमकां जर करूंकूच ना सस्पेंड ते म्हणटा कोण म्हणटा केलो म्हणटा कोण म्हणटा कोरोना म्हणटा कोरोना जाल्यार आमी मेळटात म्हणून सांगलें मागीर ताणें सांगलें 1 to 1 मेळटा आमी सांगलें 1 to मेळपाक आमी टिकेटी मागपाक येवना किंवा पोजिशनां मागपाक येवना आमचे जे प्रॉब्लेम आसा आमकां सगळ्यांक जेन्ना दिसता की आमकां एक नवो फेस प्रेसिडेंट जाय आशिल्लो एक यंग जाय आशिल्लो हें आमी सांगपा बद्दल आमकां ताणें सांगलें मेळना म्हाका दिसता की सेंट्रलांतल्यान आतां जे आयला तुमी कशें मिडिया म्हणटात ते कितें तरी भितरली आमचे भितरली कितें पळय दुरावो जाला तो एकठांय करपाक आयला म्हाका दिसना म्हाका दिसता तो आपूण प्रेसिडेंट गिरीश चोडणकर हो कित्याक बरो हें सांगपाक गोंयकारांक आयला तुमच्या वांगडा कितले लोक आसले तुमच्या वांगडा आतां तुमकां मेळोंक ना तो आमकां मेळ्ळो आमकां ताणें आमचो एक रिप्रेझेंटेटीव गेलो ताका म्हणपाक पूण 1 to 1 मेळटा आमी सांगलें 1 to 1 आमकां मेळपाक आमी हांगा टिकेटी मागपाक येवना पोजिशनां मागपाक येवना आमी जे आमचें मांडलां की आमकां एक नवो फेस प्रेसिडेंट दिवचो कोणूय दियात तो सावथांतलो दिया नॉर्थांतलो दिया कोणूय दियात मनीषा रिजायन केले तुवें ऑफिशियल रिजायन रेजिग्नेशन दिलां जाल्यार तांणी सस्पेंड कशें केलें तर म्हाका म्हजें रेजिग्नेशन हांवें त्या दिसा पार्टी रेजिग्नेशन दिवना हांव आतांय सांगता हांवें काँग्रेस पार्टी रेजिग्नेशन दिवना हांवें जनरल सेक्रेटरी रिजायन दिलें कित्याक आपल्या जनरल सेक्रेटरीक विचारनासतना जर तुमी पार्टी प्रेसिडेंट हांवें लेटर दिलें आनी ताणें लेटर दिवन सुद्दां आमकां सस्पेंड केलें म्हणून सांगलें कितले जाण आसा तुमी काय म्हणटा कितले रे कितले त्याचं